Just imagine. Yeah. Oh, lunch was exotic. Yeah. For desserts, I had chocolate mousse. It was lovely. Yeah, lovely. I love chocolate mousse. Okay, bye. Yeah, see you. Take care. Bye. इष्टानो चॉकलेट मूस म्हणजे कितें जाता तुमकां? हांव घरा कडेन बसून आज दाळ वरण खाल्ला लोणचें मागीर कॅडबरी एक घातली ती चॉकलेट खातालो तेजेर मूस बसलो आनी सांगतालो ओह आय हॅड चॉकलेट मूस इट वॉज लवली चॉकलेट मूस. इष्टानो वेलकम बॅक टू जस्ट इमॅजिन द मोस्ट फाजील प्रोग्राम फ्रॉम परेश परब. Just imagine. इष्टानो वडापुनव आयतारा मनयली. बायलां आपल्या घोवाच्या उदंड आनी निरोगी आयुश्या खातीर वडापुनव धरतात आनी तेच घोव भायर तेलकट वडापाव खातात. आतां कितें बायलां आपले करतात ती विधी दर वर्सा पण जे बायलां म्हणजे अशी वडापुनव करतात तेंचे घोव त्या टायमार सांजांव करताले कितलो फरक. पूण चड सांजांव फुलयलो तो कार्लोस आल्मेडान आनी महादेव नायकान. Viva, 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 viva Sanja. Viva, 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 viva Sanja. Bailun kimaru kobranganu bon fulu. Koshin burun sanaun, so glad you want me. Ani pao abe ponche rosti, rostana kauya. सार्दीन बाब सांजांव सेलिब्रेट करतना BJP MLA कार्लोस आल्मेडा असो इंजर्ड जाता वाचलो म्हणजे असो इंजर्ड जावपाचो. पूण जाल्यार पुरो म्हूण आमी मानता. इतलो द्वेष, इतलो राग BJP बद्दल, इतलो क्रोध. इश्टानो न्यूज चॅनलाचो इतलो इम्पॅक्ट जाला लोकांचेर सद्या ना, इतलो असर जाला. प्रुडंटाचो तर सांगत नाका. आतां भुरगीं सुद्दां टीव्हीर पळोवन कोणाकूय क्वेश्चन विचारता तेन्ना रिपोर्टरा भशेनूच विचारता आपको क्या लगता है तुमी कितें म्हणटा केन्ना मेळटले आमकां कितें कितल्यांक रिसर्च कितल्यांक आमकां मेळटले लॅपटॉप केन्ना मेळटले बुक कब मिलेंगे सर. मुद्दम पळया CMाक सारका रिपोर्टरा भशेन घेरा टिचरी सुद्दां. इतलो मेळना लॅपटॉप दिता ते लॅपटॉप ओनू जे 5वें ना आनी 9वें ना पळय तांकां क्रिसमस जातकच मेळटले. फ्युचर जर्नलिस्ट हांगासूनच तयार जातात. आसूं सांगूनच रिपोर्टर प्रस्न विचारतात तेजेर प्रत्येक जाण आपापल्या परीन जापो दिता. रिपोर्टरांक हँडल करपाची प्रत्येकाची आपापली वेगवेगळी स्टायल आसता. आतां आलेक्स रेजिनाल्ड पळयात रिपोर्टर जर्नलिस्टांक तो सामको घरचो कसो वागयता घरच्या भशेन कितें जालें कसो पळया. Who is this? Reddy. I'm so sad. I'm so sad. राक्षसी हास्य काय कितें द लास्ट लाफ म्हणटात पळय इंग्लिशीन ते काय कितें. ए रुपेश एक पेज आड पयली. पेज म्हटलें काय पेग म्हटलें ना पेग आसूं शकता म्हणू शकता तो कित्याक आमी अशें पयलीं आयकताले धाकटे आसतना की व्हडले आर्टिस्ट खंय परफॉर्म करच्या पयलीं एक लावन स्टेजीर चडटाले खंय पयलीं सांगूं ना. Oh. पेज तो ते हेजे घालीत आनी तुमी तो कोण तो जस्ट इमेजिन तो खंयचो हांव वचोय तो मार्के ते कॅमेरा ना धरलो आमकां न्हू तूं शी तुवें आमकां धरलो न्हू शे. आनी आतां ग्रँड प्रिमियरा खातीर तयार रेजिनाल्ड. हांव
हांव तशें खूब करतालो कॉलेजीन आसतना म्हणून भरी जवानी में उजड गया. बरें तें सोड रेजिनाल्ड, तुका रुपेशान लास्टाक पेज काय पेग कितें तो फायनली हाडलो. रुपेश म्हणजे लास्ट हेकाच करचें पडटा सगळें. आनी कोण ना न्हू तो. Just imagine. इश्टानो तुमी रेस पळयला आसतलो पिक्चर. रेस पार्ट 2 सुद्दां एक वेळ पळयला आसतला. म्हाका दिसना पळयला. आतां गोंयचो एक नामांकीत फिल्म मेकर रेस पार्ट 3 पिक्चर काडटा. पूण हितून सैफ अली खान ना, जॉन इब्राहिम ना, बिपाशा बासू ना, अनिल कपूर बी कोण ना. रेस पार्ट 3चें काम सद्या बांबोळे आनी गोवा युनिवर्सिटीच्या ग्रावंडार सामकें नेटान चालू आहा. आनी ह्या पिक्चराचे मुख्य कलाकार आसात CM मनोहर पर्रीकर, स्पोर्ट्स मिनिस्टर रवीश तवडकर, CEO ऑफ लुझोफोनिया गेम्स केशव चंद्र आनी इतर कलाकार. हे पिक्चर नोव्हेंबरान रिलीज करता आनी पण हेचें काम अजून संपूर्ण जावंक ना. म्हाका दिसता रेस पिक्चराचो थीम असो आसतलो, रेस सिमेंट की, रेस वेल्डिंग की, रेस कॉम्प्लेक्स की, रेस विष्णू की, सरकार इज फेसिंग नाव नशा. बंद कर हो प्रोग्राम, बंद कर. इश्टानो भाजयो ह्या दिसांनी इतल्यो म्हारग जाल्यात जाणा. भाजयो खावपाक खंयच्यो पळोवपाक सुद्दां मेळना हालींच्या तेंपार. म्हाका ही अशी परिस्थिती जातली म्हणून 25 वर्सां पयलीं म्हाका साक्षात्कार जालो. म्हणजे म्हाजी दूरदृश्टी पळया. हांव सेकंडान आसलो पळय तेन्ना हांव भाजयोच खायनासलो. कित्याक म्हाका खबर आसलें थोड्या वर्सां उपरांत अशी परिस्थिती येतली की भाजयो म्हारग जातल्यो आनी त्यो पळोवंक सुद्दां मेळच्यो ना. मागीर जी गजाल आमकां फुडें मेळची ना पळय तेची संवय आयज कित्याक लावन घेवया. दूरदृश्टी. तेन्ना म्हाका हें करतालें हां भाजयो खायना म्हणून मार बी धोपडटाले सारके आनी म्हणटाले मध मारला बी. ती म्हाजी दूरदृश्टी एक्चुली. तुमची सुद्दां भुरगीं भाजयो बिजयो खायना कित्याक तांकां फोर्स करता. तेंची भावनेची दूरदृश्टी तांकां खबर आहा. आयज मुळो आसा फाल्यां मुळो ना. मुळो आयज गाजर दिसता फाल्यां खंय मेळटलें. आयज वाली मेळटा मागीर कोण वाली आमकां फाल्यां. तांबडी भाजी आसा फाल्यां तांबडी धवी खंय. कोण कोणाची गॅरंटी दिवची. कित्याक संवय लावप फाल्यांची गजाल मेळची ना तेजी. दूरदृश्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट. Just imagine. दूरदृश्टी आमची आसा तशी कोणाचीच आसची इश्टानो. जस्ट इमॅजिनाची तुम्ही मान्य करताले म्हाका दिसता. तुम्ही हय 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 म्हणटा. दिग्विजय सिंग गोंयचो प्रभारी जाला आनी आमची दूरदृश्टी कितें म्हणटा ना की आतां आमकां ह्या फुडें भरपूर पॉलिटिकल एंटरटेनमेंट आनी कॉन्ट्रवर्सीज आनी मसालो मेळपाचो आहा. आमकां दिग्विजय सिंगान इतल्यो कॉन्ट्रवर्सीज दिल्या हेज्या पयलीं. बारीक सांगपाचें जाल्यार तो एकदां ताणी किरण बेदीक अशें म्हटलें काय, ए राजा सगळे पयशे परत दीत जाल्यार इज इट ओके. विकिलिक्स काय न्हू, साक्षात डिगिलिक्स गोंया खातीर मेळटा आतां. दिग्विजय सिंग कोण जाणा बाय द वे जेंकां खबर ना. दिग्विजय सिंग काँग्रेसीचो स्पोक्स पर्सन जो ओसामा जी, लादेन जी, दाऊद जी म्हणून असं संबोधता तांकां. आमचो दिगंबर तरी वेळ. अक्षय कुमार के 6 महीने के बेटे आरव जी, ट्विंकल खन्ना जी. एटलिस्ट तो तरी बऱ्या मनशांक रिस्पेक्ट. बरें असो खतरनाक दिग्विजय सिंग गोंयान येता. सार्दीन दिग्विजय सिंग इज कमिंग टू गोवा. वी आर फिलिंग व्हेरी स्कॅर्ड. We are also scared. बरें तुमकां दिसता दिग्विजय सिंग गोंयान येतकूच आमकां भरपूर कॉन्ट्रवर्सीज आनी पॉलिटिकल एंटरटेनमेंट पळोवपाक मेळटलें. बरें बाबा ओके. आतां आसता दिग्विजय सिंग 2-3 प्रेस घेवनी गोंयान. मागीर हे असं रडपाचेर पावनाले जाले. दिगंबर कामत दाऊद इब्राहिमाक दाऊद जी, लादेनाक लादेन जी म्हणपी दिग्विजय सिंग गोंयचो डेस्क इनचार्ज. सो मच डिवोशन फॉर दाऊद एंड लादेन. To come up in that particular class, you require devotion and time. Today, unfortunately, we find very few people who are fully devoted. सोनिया गांधीन आता गिरीश चोडणकराक ताबडतोब दिल्ली आपयला इश्टानो. कारण ही ट्रायड टू प्लेस हिमसेल्फ इन द रँक्स ऑफ मनमोहन सिंग एंड राहुल गांधी. Not directly, but indirectly. Girish Chodhankar tried to be a Digvijay Singh. Jigilix. आणि आता आमचं न्यू सेगमेंट दिसता न्हू. न्यू म्हणजे ह्या फुडें दर एपिसोडान तुमकां एट द एंड ऑफ एपिसोड इमॅजिनेशन्स फ्रॉम आर्कायव्स म्हणून हांव दाखयतलो. म्हाजे सीझन 1तले जस्ट इमॅजिनातले प्रत्येक एपिसोडातले बरे बरे खीण तुमच्या मुखार हांव लास्ट सोंपयतना दवरून वयता. म्हणजे हसत ऑन अ लाफींग नोट.
तर तुमच्या मुखार दवरता इमॅजिनेशन्स फ्रॉम आर्कायव्स आनी हो म्हाजो मे 2, 2010 फर्स्ट एपिसोड. तितूंतले कांय बरे वेचीक बरे खीण, हांसपाचे खीण. आमच्या कार्यक्रमान आसात आमच्या बरोबर गोंयचे CM दिगंबर कामत. बजेट जाल्यानंतर त्यांची पहिल्याच फावट मिडियाक दिल्ली मुलाखत. सर, वेलकम टू द स्टुडिओ. सर, माझा पहिलो प्रश्न, कॅबिनेट मिनिस्टरां खातीर सरकाराक कसले त्रास सोंसचे पडले? वॉट बर्डन गव्हर्नमेंट हॅड टू सफर बिकॉज ऑफ दी कॅबिनेट मिनिस्टर्स? जवळ जवळ वर्साक 300 कोटी रुपया चड खर्च आमकां येतालो. सर, तुम्ही G7च्या दबावाक मात सुद्दां भिले नात. सर, ह्या दबावा सकयल बजेट तयार करतना तुमच्या मनान कितें आसलें? हें सगळें मॅनेज करून आमी मुखार वतले काय कितें असो प्रश्न म्हज्या मुखार आशिल्लो. सर, फ्रँकली सांगात सर, G7च्या खंयच्या मेंबरान तुमकां चड त्रास दिले? ओके सर, बरें सर, नांव सांगू नाकात, हिंट दिया. रेव्हेन्यू सायडीन आमकां खूब त्रास जाले. सर, करप्शनाच्या दृष्टिकोनांसून गोंय नंबर 1 राज्य जावं शकता? कदाचित आसपाक शकता. 13 वर्सात 14 चीफ मिनिस्टर. कितें सर, इतकी राजकीय अस्थिरता? सर, राजकीय अस्थिरतेच्या बाबतीत गोंय नंबर 1 राज्य जावं शकता? हांव ठोकपणे सांगपाक शकपाना की पयलें राज्य. क्रिमिनल्स आनी करप्ट मनशाचेर सरकाराचें कितें धोरण आसा? सरकार तांची मदत करता, सरकार तांचे फाटल्यान उबें आसा. सर, येता त्या इलेक्शनाक तुमी खंयच्या गोष्टींचेर चड भर दिला? स्कूल नेटवर्क घट करपाचेर भर दिल्या. G7 तुमचें सरकार खूब फावटी उडोवपाचो प्रयत्न केलो. सर, G7ची ही तळमळ, ही खटाटे पळोवन तुमकां कितें दिसता सर? कित्याक G7च्या कंपेर केल्यार तुमी सामके सिनियर पॉलिटिशियन. हांव आतां 2-3 वर्सां पळयतां की ह्या भुरग्यांक स्ट्रगल करचें पडटा. कोणाक मागीर राजकारण्या कडेन चल, प्रेशर घालपाक लाय, रिक्वेस्ट कर. सर, फाटल्या वर्सा खुबसो गव्हर्मेंटाक खर्च अचकीत जालो, म्हणजे अशें एक्सपेंडिचर सामको नॉन प्लॅन्ड आसलेलो खंय? नॉन प्लॅन एक्सपेंडिचराक नॉन प्लॅन म्हणटात ताज्या खातीर न्ही. सर, बजेट तयार करतना तुमच्या मनान आयिल्लो विचार? कित्याक म्हणून हें बजेट करप, कित्या खातीर हो एक्सरसायज करप? इनफ ऑफ पॉलिटिक्स एंड अदर इश्यूज. सर, आतां मातशी पर्सनल लेवलाचेर तुमकां प्रश्न विचारता. सर, तुमचो फर्स्ट हार्टब्रेक जाल्लो तेन्ना तुमकां कितें दिसलेलें? वॉट वॉज युअर रिएक्शन ऑन युअर फर्स्ट हार्टब्रेक? जें म्हजें न्ही ताजे खातीर हांव केन्नाच रडपाक ना, ताजे खातीर हांव हें वायटूय धरपाना. सर, म्हजो लास्ट क्वेश्चन, वॉट इज युअर रिएक्शन, वॉट इज युअर टेक ऑन प्रेस एंड मिडिया? आनी हांव सगळ्या प्रेसांक सांगतालो, तुमी कितेंय बरयात, कितेंय छापा. एक मिनट, हांगा CM अशें सांगता आनी कांय दिसा पयलीं CMन प्रेस ब्रिफिंगान मिडियाचेरूच फोग काडलेलो सामको. हांव तुमकां सदांच सांगता, असलें कितें आसलें जाल्यार हांव तुमकां कळयतलो म्हणून, प्रेस घेवन ब्रीफ करतलो म्हणून. तुमी बेश्टे छापत आसता कितें. सर, तुम्ही हांगा एक स्टेटमेंट केलें आनी मिडियान सर तुमी आमचेरूच फोग काडलो. सर, वॉट इज दीस? सर, तुमकां सारकें दिसता सर? सर, डोंट यू थिंक दॅट यू आर गिविंग कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट्स? कदाचित आसपाक शकता. आठवणी सारक्यो ताज्यो जाल्यो. 2 वर्सां पयलींचो एपिसोड, नंबर 1 एपिसोड म्हजो सुरवातीचो. आयज सारकें अशें कितेंशें नॉस्टॅल्जीकशें फिलींग. बरें, आनी इश्टानो, ह्याच बरोबर आमचो जस्ट इमॅजिनाचो हो आयचो एपिसोड, आयचो भाग हांगाच सोंपयता. पण विसरूं नाकात पळोवपाक जस्ट इमॅजिन प्रुडंट मिडियाचेर दर आयतारा 7:30, 9:30 आनी 11:30. ही गुळी कशी? 7:30 विसरलो 9:30 घे, 9:30 विसरलो 11:30 घे, 11:30 विसरलो जाल्यार मागीर आनी ना, मागीर ती डायरेक्ट मागीर मंगळार आनी थर्सडे. बरें इश्टानो, बरें करून रावात. पावस बी पडटा, मातशें आरोग्याची तुमी काळजी घेया. तुमचो इश्ट परेश परब म्हणटा तुमकां बाय बाय. देव बरें करूं. बाय. Just imagine.